बाब दिगंबर कामत, बाब गिरीश, आमचे तिन्ही कॅन्डिडेट, सगळे मानेस आमचे डिस्ट्रिक्टाचे ब्लॉकाचे सगळे तेज भाशेन सगळे कालागूटचे जावं लागशिल्ले जावं हिंगाचे आखे कॉन्स्टिट्युचे भावना मेळटले. पयलीं सुवातेर हास्याचे आमी कुडतोर दिसान हिंगा तुमकां दोन उतर सांगपाक. गोंय म्हणल्यार आमगे एक धाकलीशी स्टेट आसलेली आनी गोंय म्हणल्यार आमगेलें एक बरें आसलें. ट्युरिस्ट हास्या येताले. कितें येताले? चोवपाक की आमगे अस्मिताय कितली, कल्चर चोवपाक. आज कल्चर आमी खूंय आहा. आमी आमगे गोंय म्हणल्यार एक घर म्हणटाले. आज खूंय आहा? आज कांय ना, सगळें काबार जालें. ऑलमोस्ट काबार जावपाक पावला. बट हे सालवार एक्चुअली आमगे काँग्रेसीन कोण दवरलेले इतले तेम. ही परिस्थिती जाली 10 वर्सां परिस्थिती जाल्या. आमी असेंब्ली जेन्ना उलयताले आमी सदांच सांगताले की बाबा आग्नेली जेन्ना असेंब्ली उलयता तेन्ना हांव चयतालो ड्रग्साचेर उलयताले जावं कितें उलयताले जावं आमी आत उलयताय हे गव्हर्मेंटाक एक कान भेर जाले. ते फकत पयशां चोवपाक लागले. ते आतां पयशे रुपयान मेजनाय ते झिरोन मेजताय ते 10 zeros 20 zeros अशें करून मेजताय ते आतां. सो तेंगे इतलें जालां. सो हें करपाक आमी म्हाका सदां खंय तरी एक चेंज करपाक जाय. आमी गोंय पडे आहा तें आमी सदां सांबाळून दवरला. लिडरशीप म्हणलो कितें? लिडरशीप जाय आमकां. हे 10 वर्सांन तुमी चोयल्या लिडरशीप म्हणलो कितली. लिडरशीप म्हणलोली इतली दोशेर पावल्या की आनी उलोवपा आनी ना. चीफ मिनिस्टर कितें उलयता, मिनिस्टर कितें उलयता, गव्हर्मेंट कितें उलयता, कोणाक खबर ना कितें चलत तें. कित्याक आख्खें एडमिनिस्ट्रेशन, ब्युरोक्रेसी एज वेल एज गव्हर्मेंट दोनी हालोला. जेन्ना वयर कोण चोत तेदोना एक घरांत एक फॅमिली हांव म्हणा कोणाची फॅमिली जायची म्हण तें पाय पळय सारके आसपा जाय, माय पळय सारके आसपा जाय, मागीर भुरगीं सारके आसता. हिंगे कांय सारकें ना. हेंगे कांय सारकें ना. हेंगे ब्युरोक्रेसी एज वेल एज गव्हर्मेंट दोनी इतले बॅड जालो हा की ब्युरोक्रेसी चीफ मिनिस्टर वो गव्हर्मेंट ऑफ काउन्सिल ऑफ मिनिस्टर्स आयकना. कित्याक हे जाणाय तेंगे चोरी हुई आहा ती. आनी आज ब्युरोक्रेसी हालोल्या बिकॉज ऑफ करप्शन. कित्याक ब्युरोक्रेसी आतां गोंयांत घर घेवपाक लागले. ब्युरोक्रेसीन आख्खे ब्युरोक्रेसीन हॉटेलां घालपाक लागले. पयलीं फकत बंगले घेताले, आतां हॉटेल घेवपाक लागले. आनी मुखार तुमची ते कितें घेतले ते. सो आज गरज आहा सगळ्यान युनायट जावपाची पयलीं सद्याक. सो आय लीव बाय एक्झाम्पल. हांवें पयलीं एक्झाम्पल केलें. आय कॅनॉट से वी हांव कुडतोरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी रिप्रेझेंट करून आमी पयलीं स्टेप घेयलो सगळे युनायट करपाक. ताका लागून मागोना सगळे युनायट जाय. जर आमी बीजेपी उडयताले आज सगळ्यान म्हणला तूं बारीकशे कोण ना म्हणटा बीजेपी कोण ना म्हणटा सगळे म्हणटा बीजेपी पडटा म्हण हेंचो आयकिलें. बट ते आमकां डिवायड करताय. केश करून आमचे मदीं फूट घालताय. हें घालून दिवपा जायना तांकां. हें घालपाक दिवपा जायना. ताका लागून आमी युनायटेड जावपाक वी हॅव टू फायट. आज इश्यूज कितें आहाय टॅक्सी बावंगेट इश्यू चोय कितू तेम जालो. असेंब्लीन आमी चलताय. हांव एकलो मनीस आसलो ना असेंब्लीन आमी झगडले. आज म्हणलें केशे भाशेन ती गोवा मायल्स येवपा जायना. कितें जालें आज गोवा मायल्साक? वेर इज गोवा मायल्स? रायट फ्रॉम दुधा इश्यू. एक बारीक इश्यू सांगता तुमकां हांव. गेल त्या टायमार जालोलो समूल अँड गोवा डेअरी मिल्क डेअरी. आज कितें जालें? वेर इज समूल मिल्क डेअरी म्हणटी हुंय आहा. हे हास्य हाडलोली गोंयकारांगे दुधा डेअरी बंद करपाक. आज हुंय आहा. हे सारके इश्यूजांचेर आमी सारके असेंब्लीन धारेर दवरलेलो एक मनशाक. आनी काल चीफ मिनिस्टरान म्हणलां की भिवपाची गरज ना आपणाक एक स्टेटमेंट पडे आहा. तो हुंय तें कोविडा सिट्युएशन हुंय तेणें हें केलें. कोविडाची सिट्युएशनाक लोकांक झगडपाक धीर मेळ्ळो म्हणटा. हांव तें फकत एक सांगूंक सोदिता. हिमाचल प्रदेश एक व्हडली स्टेट. तितून 6 crore पॉप्युलेशन आहा. मेल्ले कितले 3790. आमी बारीक स्टेटीचे या. त्रिपुरा पॉप्युलेशन आहा तें देखून मातशें व्हडलें आहा. बारीक स्टेटीचे या. मेघालय या.
29 लाख 6 मेल्ले कितले 1461 मणिपूर कितो आहा 27 lakhs मेले कितले 1 lakh हांव मेले म्हणना कित्याक तांकांय रिस्पेक्ट दिवपाक जाय सॉरी बट जे लोक मेले तांकां खबर आहा तांगे फॅमिली कितें जालो आहा ते फकत 1940 आनी आमी गोंया कितले 14 lakh पॉप्युलेशन सगळ्यांकूच ल्हान 3371 आनी हे देखो फिगर सारखे नाही सो भिवपा ना म्हणटी गरज ना म्हणटी कोविडाचेर जेन्ना उलयता आसतना मातशें सिंधान उलोवपा जाय कित्याक आमगे गांवांत आमगे गोंयांत लोक आमगेले जे कोण मेले तांकां शांती मेळो तांगे आत्म्याक तडफडत मेले ऑक्सिजन नासतो मेले एक मेडिसिन नासतो मेले कित्याक ऍडमिनिस्ट्रेशन फेल जालें सी फेरोज हाडटा आसतना बॉम्ब मारताले सी फेरोज तेन्ना सांगताले बाबा चोय ते गाराडे ते काडपा देखून ते बोडीचे दवरले आज तेंगे फॅमिली आमचे उलयते कोणाचे उलयते आमचेरी उलयते वयल्यान हांव मागोता उडासोरे कोविड टायमाचेर कितें जालो तें सिट्युएशन कितें सिट्युएशन जालो तें मातशें 2 मिनट नियाडे करे आनी हे गव्हर्मेंटाक धोड दाखोवपाक टायम येयलो हेंक दाखोवपाचें हेंक फकत हेंक फातरांक न्ही फोंड बांदून न्ही हेंक हेच्या माय जाणा उरले पूण आमगे युनिटी गरजेची आमी जर तर युनिटी नाय जाल्यार आमकां जावपाना लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आज कितें जालें तेंचो एक बायलेन जाप केली तिने सांगिल्लें की लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन सारकें फेल जालें म्हूण हांव सांगूंक सोदिना लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन ना हाल आमगे गोंयकारां जर तर कोणो मारलो फुडले असेंब्लींत मनीस जाय उबो रावपाक गोंयकारां पासत उबो रावपाक फुडफाट मनीस जायो नाल्यार मनीस आसपाना उगडास बरे हांव असेंब्ली आहा म्हाका खबर आहा कितें चलता तें असेंब्लींत बारीक इश्यूचेर आनी बारीक हेचेर झगडनाकाय मुगे मागणी तुमकां आमगे गोंयकारां पासत झगडपाक फुडले असेंब्ली मनीस आसपाना बरोवन धरे आज हांव असेंब्ली रिकॉर्डार काडे हांवें असेंब्ली उलोवप आहा जायत्योच म्हणटा हांव रिकॉर्डार आहा म्हूण हांवें कितें उलयलोलें मनीस आसपाना तेका लागून बरो मनीस निवडून काडपाचो सारको गरजेचो आमगे लँड कितें आमगे लँड आज रोडटा आमगे लँड सांबाळपा जाय लोकांगे बाट हायलें एकठांय जायन ब्युरोक्रेसीन आनी थोड्यान एकठांय जायन आमगे हे थोडे पॉलिटिशियन आहाय तेणी बाट हायलें आनी बाट हायलें ते इश्यू रेज करपाक मनीस ना उडास रे हे सात गरजेचे थोड्यो इश्यू आहाय थोड्यो इश्यूज आहाय ते आमकां रिप्रेझेंटेटिव्ह तेका लागून भर जाय काँग्रेस पार्टीक म्हाका सदां आमकां रिप्रेझेंटेटिव्ह एकदम बरें जाय हांव तुमगे सगळ्यांगे आय कॅन अंडरस्टँड युअर फिलिंग्स आमगेले इच्छा आहा काँग्रेस पार्टी फुडफाट जिखोन जशें सगळ्यान म्हणटे भाशेन बरें गव्हर्नन्स दितले आनी हे गव्हर्नन्स करपाक हांव आसतलो फाटल्यान आमगे सगळे लिडरांक मागीर शिटकावणी जो कोण जातलो तो एकलो लिडर तुमगे कॉन्स्टिट्युन्सी एक कॉन्स्टिट्युन्सी गोंयांत आमी काँग्रेस पार्टी तुका एक एश्युरन्स दिता की आमी हे भाशेन गव्हर्नमेंट येयला ते भाशेन करपाक दिवपा नाय आमी बरें गव्हर्नन्स दितले आमगे लोकांक जे सुसेग जाय आमगे लोकांक जे पीस जाय ते पयलीं गरजेचें टॅक्सी इश्यू रायट फ्रॉम हॉटेल इश्यू रायट फ्रॉम तेगे शेतां इश्यू तो शेतां इश्यूचेर हांव उलयता आसतना तेगे म्हाका हें कोट्टा तेगे काळजान तूं भावना कोट्टाय म्हाका तो कितें उलयता म्हाका एकल्याकूच समजता कित्याक बांद कित्याक गरजेचें शेत कित्याक गरजेचें ओड कित्याक गरजेचो त्या शेतां उदक वचपाचें तें म्हाका समजता तेगे तो कितें सांगता तें खरें मान दिता हांव कित्याक तो म्हणटा आपणाक आजून देखून जोत आहा आनी कानाक कोण जोत घेना जाल्यार तें खरें सॅल्यूट करपाचो आमगे कांयच जाता तेका सपोर्ट करपाचो हे बारीक मनशाक सपोर्ट करपाचो आमी कांयच जाता कित्याक बारीक मनीस न्ही तो बरो व्हडलो काळजा मनीस कोणाक कापास जाय जोत दवरपाक ते तेका थोडे आसले ओवान कितें करूंक गेले मत रस्त्यार तेका आसले थोडे बट वी नीड टू चेंज वी नीड टू डू समथिंग एंड ओनली 2 issues I'll finish in 2 minutes in 1 minute स्पीकर आनी जाय स्पीकर आहाय आनी दोग जाय आनी चोड घेना
फकत हांव एक उलयतां की कोण पण शिफ्टिंग करूं सोदता, कोण पण हे 10 जाण कोण गेले 15 जाण गेले, ते कितू खुशाल आहाय ते हांव नेणा, ते कितू खुशाल आहाय ते हांव नेणा. तेगे परिस्थिती चोय कोण बीजेपी गेले ते, जे कोण बीजेपी गेले तेगे परिस्थिती चोय, तेगे चीफ मिनिस्टर आसले तेगे परिस्थिती चोय आज कितें आहा ती, कितू चीफ मिनिस्टर जायन गेले तेगेले. जे कोण बीजेपी वचताय वचोंक सोदताय तेका हांव फकत शिटकावणी दिता. तुमगे परिस्थिती चोय आज 10 जाण गेले ते लोक म्हणटाय 10 जाण गेले म्हण, आज तेगे परिस्थिती चोय, ते तिकेट मेळटा जाल्यार पयशे, आज तेगे परिस्थिती चोय ती कितें आहाय ते खबर देखून ना. जुमीन खंय पावलो आहा ती आहा ते खबरू? Do they know what is going on? They don't know. The grudge of the people. There are more than 60% of the people who have not decided whom to vote because of all these 10 fellows. But party is not at fault. Party सांगलो ना ते गोस म्हूण, ते गेले आपल्याक स्वार्था लावून गेले. So let us all unite. Okay, last, let us make our गोंय जे आदल्यागे एक गोंय सोबीत गोंय पडे आसलेले, एक कल्चर आसलोली, एक हे आसलोली, कितें आसलोली बरी आमगे हें करपाक, कितें गोंय बरें दवरपाक, तें जावपाक आमगे पुराय आमगे गव्हर्मेंटागे इच्छा आहा. हांव मागोता हे पाटी काँग्रेसाक हास्य सगळे हास्य चड काम करे आनी काँग्रेस पार्टी निवडून हाडा हे म्हणून हांव मुगे 2 दीस सोंपयता. जय हिंद, जय आता देव बरें करूं. हांवें तुका take my permission to speak first. When I called everybody, no, I just want to thank him. Just a moment. You can thank him at the end. Interrupt like that. Meeting has to be conducted according to an order and discipline. Sorry. Audience has spoken. Now I've said, I've announced publicly, anyone wants to speak. You can thank and yeah. So Digambar Kamath. आमचो केंद्रीय इलेक्शन ऑब्झर्वर आणि माजी केंद्रीय मंत्री पी चिदंबरमजी, प्रदेश काँग्रेस कमिटीचो अध्यक्ष बाब गिरीश, आमचो विधानसभेचो सहकारी बाब रिजिनाल्ड, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब आग्नेल, बाब आमचो सिकेर जोसेफ आणि बाब मिनेझीस आणि आमचे सगळे ब्लॉकाचे वांगडी. गेल्ले काही दीस आम्ही वेगवेगळ्या भागांनी ब्लॉक कमिटीच्यो मिटिंगी घेतात, मेंबर्सां कडेन चिदंबरमजी इंटरॅक्ट करतात, तांचे कितें मागण्यो आसा ते आयकून घेतात आणि सगळे कडेन एक लक्षात येता ज्या ज्या भागात आमी वतात की लोकांक हे रुलींग डिस्पेन्सेशन, रुलींग सरकार आसा ते परते आयिल्ले तांकां काळजांतल्यान नाका अशें सगळे कडल्यान आवाज येता. ते लोक म्हणटात कित्या खातीर नाका? ह्या सरकारान 10 वर्सांत कितें केलां याद करात. पर्रीकारान 2012 एश्योरन्स दिल्लें, हांव तुमकां याद करून दिता. पेट्रोल 60 रुपये लिटर, गॅस सिलिंडर 450 रुपये लिटर, 450 रुपया कॉस्ट. प्रायस कितलोय वाडलो, फाल्यां 70 रुपये जालो, 80 रुपये जालो, आमचें सरकार हे 60 रुपयांनी लिटर दितलें. दिल्लें काय ना? एश्योरन्स दिल्लें काय ना? बायलांक एश्योरन्स दिल्लें काय ना? 450 रुपयांनी सिलिंडर. विचार बायलांक. आज पेट्रोल खंय पावलें, आज सिलिंडर खंय पावलो. तांचे वर्कर्स जेन्ना मत मागपाक येतले तुमच्या दारांत तांकां विचारात हो डिफरन्स, इतले वर्सांचो डिफरन्स घेवन येया म्हणून सांग. बायलांनी सांगपाक जाय आमी 1000 सिलिंडर हाडटा, तुमी 450 दिता म्हणून सांगितले. खंय गेले तुमचे एश्योरन्स? म्हणून हे सरकार लोकांक फटीची आश्वासन दिवन आयले. रस्त्यार पळय, रस्त्यार भोंवपा जाता, रस्त्यार फोंड कितले आसा ते पळया. पयले काणकोण गेल्ले कडेन म्हाका एकलो बाबडो सादो मनीस मेळ्ळो, तो म्हणटा सगळे तुमी 40 आमदार तसलेच म्हणटा, रस्ते सारके करपाक जायना काय म्हणटा. ताका हांवें सांगलें अरे बाबा म्हटलें हांव गव्हर्मेंटान ना, म्हजो गव्हर्मेंट आशिल्लो, हांव चीफ मिनिस्टर आशिल्लो, काँग्रेसचें राज आशिल्लें तेन्ना रस्ते आमचे बरे आशिल्ले. तो म्हणटा आपूण डेली बायलेक सोडपाक काणकोणच्यान पणजे वता सकाळचो. ती गव्हर्मेंट खंयच्या तरी डिपार्टमेंटान काम करता, पणजे रावता आनी काम काबार जातकीर ऑफिस सुटकीर तिका घेवन परतो काणकोण येता. 15 मिनिटांनी आपल्या स्कूटरीचेर फाटल्यान हात लावन पळोवचें पडटा बायल आसा काय गेले पळयले. ही आज ह्या रस्त्याची परिस्थिती. हांवें एक सेल्फी काडली. यूथ काँग्रेसीन एक प्रोग्राम केलो, स्पॉट द पॉट होल अँड टेक द मनी.
आम्ही नेवगी नगर पणजे कॅपिटल सिटी ऑफ गोवा थंय एक सेल्फी काढून घाली आम्ही सारको फोटो दाखयलो कोण दाखयलो तो सगळ्याक व्हायरल जालो ती बरी पॉप्युलर जाली चीफ मिनिस्टरान स्टेटमेंट करचो पडलो चीफ मिनिस्टराक की खड्डे आसात 1 नोव्हेंबर पर्यंत आपण सगळे खड्डे काढतलो म्हणून काढल्या खड्डे तुम्ही चेक करा तुमच्या कॉन्शियन्स हात केला आणि विचारा खड्डे काढले का म्हणून युथ काँग्रेसीन खड्ड्या भितर मेणवाती पेटयल्यो युथ काँग्रेसीन ताणें आनी एक स्टेटमेंट केलो की दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना म्हणपाक लागलो सरकाराची तिजोरी भरून लावताली अमान्य करता 5 वर्सां म्हणजे सरकार गोंयांत आशिल्लें आमी लोकांचो आवाज आयकलो बारीक मनशाच्या हातांत पयसो खळटालो आमने तेन्ना मुदक्कलीक आशिल्लो विधानसभेत आमी सरकाराचे सदांच धोरण आशिल्लें बारीक मनशाचें आयकुपाचें आज 10 वर्सां हे सरकार गोंयांत आसा हांची तिजोरी कित्याक बंद ना हो प्रश्न तांकां विचारा एकलो म्हणटा भिवपाची गरज ना दुसरो म्हणटा शो मस्ट गो ऑन अरे लोक खंय पावल्या बारीक मनीस खंय पावल्या आमी लोकांचो आवाज आयकून आमी डिसिजन घेतला SEZचेर लोकांचो मुवमेंट जालो 17 SEZ सँक्शन जाल्ली गोंयांत लोकांनी मोर्चा काडलो म्हाका येवन मेळ्ळे आमकां SEZ नाका हांव वचून श्रीमती सोनिया गांधीक मेळ्ळो तिका सांगलें लोक म्हणटात गोंयाक SEZ नाका गोवा इज टू स्मॉल 3702 स्क्वेअर किलोमीटर्स 15 लाख पॉप्युलेशन आणि 12 लाख लोकांक एम्प्लॉयमेंट दितले तुम्ही लोक खंयच्यान हाडटले 12 लाख तिने सांगले तू लोकांबरोबर राव लोकांक जर SEZ नाका यू स्क्रॅप द SEZ आणि गोवा इज द ओनली स्टेट इन द कंट्री वेअर वी स्क्रॅप द SEZ देयर इज नो SEZ इन गोवा कितें काँग्रेसी लोकांचे आयकलां रिजनल प्लॅनाचेर हांवें उलयलें पळय ODP आनी हाचेर रिजनल प्लॅन गोंय सरकारान काँग्रेसच्या सरकारान स्क्रॅप केल्लो याद आसल्यार पळयात आणि नवो प्लॅन केलो हांव चीफ मिनिस्टर आसतकीर चार्ल्स कुर्रोया सारखे गोंयकारांक घेवन आमी नवो प्लॅन केलो प्लॅन करता आसतना सगळे पंचायतीक धाडले ड्राफ्ट प्लॅन करून धाडलो आणि तातूंत भितर म्हणलें चार्ल्स कुर्रोया आज ना हयात ना तो वयल्यान पळयता आसतलो ह्या सरकारान कितें केलें ताणें सदांच एक सांगलें गोवाज आयडेंटिटी इज द विलेजीस गोंयकारपण जर दवरतलो गोंयची विलेजां राखपाक जाय आनी गोंयच्या विलेजां कॉन्क्रीट जंगल करपाक दिवपाक जायना होल गोवा विल बी लॉस हे चार्ल्स कुर्रोयाचें धोरण आशिल्लें आणि त्या प्रमाणे रिजनल प्लॅन डिझायन केलो विलेजाचे FAR कमी केलें विलेजाचे FAR 50% 60% 80% अशें केलें आतां विलेजां भितर जर PDA लागपाक लागली जाल्यार विलेज कशी उरतली PDA वॉज रिस्ट्रिक्टेड ओनली टू सिटीज आमच्या सरकार आसतना पणजी माडगांव वास्को म्हापसा आज सगळे कडेन ODP जाल्या अर्थच ना म्हणजे एक दीस विलेज म्हणटा तें उरपाना ऑल विलेजीस विल बिकम सिटीज आणि म्हणून तुम्ही लक्षात दवरपाक जाय ज्या सरकारान लोकांची आश्वासनां दिल्ली ती पाळुना ज्या सरकारान बारीक लोकांक फटयल्या बारीक लोकांचे पोटार मारला आणि कितले सांगले टॅक्सीवाले रिक्षावाले मोटरसायकल पायलट हांचे खातीर एक स्कीम कर 100 कोटी रुपया दी तांकां लोन भरपाक पयशे ना मडगांव म्हणजे कोंकण रेल्वे स्टेशनाचेर टॅक्सीवाले आसा मोटरसायकल पायलटा 6 म्हयने रेल्वे बंद ते खंयच्यान जोडटले तरी पूण आमी चेअरमॅना कडेन उलोवन तांकां फीस वेव केले तांच्यो चार्ज पे करताले ते स्टँडा खातीर पूण ह्या सरकाराक तांची दया येवना एक नया पयसो दिवना वयल्यान ते मिटर बसय म्हणटा 4000चो मिटर 12000 रुपयान तांकां बसोवपाक लायता 12000 रुपयान तो मिटर 4000 अवेलेबल आहा आमी सांगलें गव्हर्नमेंटाक तुम्ही 4000चे मिटर तांकां कित्याक कोणाक तरी खावपा जाय म्हणून कमिशन म्हणून तुम्ही लक्षात दवरा ह्या खेपेक ओनली ऑल्टरनेटिव्ह ओनली पर्याय जर गोंय सांबाळून दवरपा जाय बारीक मनशांक जर दवरपा जाय उबो दवरपा जाय आणि गोंयच्या बारीक लोकांचो आवाज जावपाक जाय जाल्यार एकच पक्ष तो म्हणजे काँग्रेस पक्षाक सपोर्ट दिया आणि PDAचेर ताणें उतर उलयलें आमी गेल्ले खेपेक मॅनिफेस्टो क्लियर म्हणिल्लें की PDS will not approve the plans. PDS can only make plans, outline development plans and comprehensive development plan. PDA has no business to give approval to the plan. Approval of the plan has to be by the local self-government body. जाय जाल्यार टाउन प्लॅनर थंय घालपाक जाता टाउन प्लॅनर कॅन बी पुट इन द म्युनिसिपालिटी टाउन प्लॅनर कॅन बी मार्क फॉर द पंचायत पण ह्या PDA वचून पळय ते कितें चलता ते खंय तरी बंद जावपाकच जाय आमी ते गेल्ले खेपे मॅनिफेस्टो घालिल्ले आणि ह्याय खेपे आमी ते मॅनिफेस्टो घालतले ह्या बद्दल इल्लोय तुमी दुबाव दवरू नाका इवन आता शेतकऱ्यांचो प्रश्न ताणें काडला तो व्हॅलीड शेतांत ना शेतांनी खंय उरली शेतां भितर बिल्डिंग येवपाक लागली शेतां खंय उरली म्हणून विलेज आयडेंटिटी हॅज टू बी
बी रिटेन जर गोंयकार पण सांबाळटले जाल्यार सगळी शेतां भरून आज बिल्डिंगी आयल्यो दिसता आयज शेतकरी हो देश दीस कंट्री इज एक्चुअली डॉमिनेटेड बाय द एग्रीकल्चरिस्ट हे शेती प्रधान देश म्हणटा पण आज परिस्थिती कितें जाल्या आज फार्मर्स आर ऑन द रोड्स ऑल ओव्हर द कंट्री एक वर्स मायक जालें शेतकरी आपली फामील घेवन रस्त्यार आसा आणि ह्या सरकाराक कांयच पडून वचना सरकार तांचे कांयच आयकना आणि म्हणून ह्या खेपेक एक लक्षात दवरा जे सरकार आश्वासन दिल्लें फटयता पायना जे सरकार बारीक मनशाचें हित पळयना जे सरकार गोंय राज्याचें हित पळयना त्या सरकाराक सत्तेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना आणि तांकां सगळ्यांत व्हडलें सर्टिफिकेट कोणी दिलां सर्टिफिकेट आमी दिवना सगळ्यांत व्हडलें सर्टिफिकेट ह्या सरकाराक दिलां हो बीजेपीनच अपॉइंट केल्लो गव्हर्नर सत्यपाल मलिक तो सत्य उलयलो ताचें नांव सत्यपाल मलिक पूण तो सत्य उलयलो आनी ताणें सांगलें की हे सरकार कितें म्हणटा आमी सांगू ना ताका बीजेपीन अपॉइंट केल्लो गव्हर्नर तो कॉन्स्टिट्युशनल ऑथॉरिटी इन द कंट्री गोंयचो गव्हर्नर आशिल्लो ताणें सर्टिफिकेट दिलें आमी कोणें दिलें तें आमी म्हणल्यार ते म्हणटाले अपोजिशन सदां म्हणटा म्हूण आमी म्हणटा तें वेगळें तो जेन्ना उलयता तेन्ना ताका तथ्य आसता इतलें सांगता तुमी सगळ्यांनी ह्या खेपेक बदल घडोवन हाडया आनी परत एकदां कलंगूट मतदारसंघ काँग्रेसचो मतदारसंघ काँग्रेसचो झेंडो कलंगूटच्या मतदारसंघात लावया आनी आमच्या आमदाराक You wanted to say something? You can say. 1 minute. अरे बाबा देव बरें करूं म्हणटा ते म्हणजे आमकां युनायट राव न्हू आमी हांगा सगळे ते युनायटेडूच आहा पूण तुमी आमचे युनिटी जर स्प्लिट करीत तांकां तिगांक जोडून तिसऱ्या काडून जाल्यार हांव जर ह्या जर तर तिगां जाणां जोडून तेका हाडत सो जाल्यार हांव आनी म्हाका शिकना तुका देव बरें करून तूं शेतकाराचो हें केलो Namaskar to all of you. Good evening. I'm sorry I cannot speak to you in Konkani, but I do hope that most of you will understand my English. PCC President Shri Girish Shodankar, CLP Leader Shri Digambar Kamath, MLA Shri Reginaldo Lorenco, Vice President Shri M.K. Sheikh, Observer for Goa Shri Prakash Rathore, those who are sharing the dais with me, Shri Agnel Fernandez, Shri Joseph Sequeira, Shri Anthony Menezes, Shri Vijay P.K., DCC President, Shri Benedict D'Souza, the Bloc President, and others who are here, and all my dear colleagues, comrades, friends of the Congress Party. I'm deeply grateful to you for turning out in such large numbers to attend this bloc meeting. Every bloc meeting is an important feedback to the Congress leadership. I've heard you very carefully. I've noted down what you said, and I'm every day learning more about Goa and Goa's problems. And along with my colleagues, we are reflecting on how to address those problems in our manifesto, and if we form the government, when we form the government. Now first, let me apologize for what happened in 2017. You and the people of Goa voted for the Congress to form the government. Unfortunately,
our MLAs betrayed the party. Workers were loyal, MLAs were disloyal. Workers were honest, MLAs were dishonest. Workers stood for the party, MLAs went in search of greener pastures. That the Congress leadership could not control the situation in 2017 is a matter of deep regret, and I apologize for that. But I also promise you, such a situation could not happen in 2022. There will never be that dark, sad chapter ever repeated in the Goa Pradesh Congress Committee. And in order to achieve that goal, we depend upon you. I have made this clear in all my speeches to block Congress committees, in all my press interviews, that every election-related matter will be decided in consultation with the bloc workers. Starting from when the campaign should start, how the campaign should be conducted, what kind of posters, what kind of banners, what kind of pamphlets, what kind of meetings, starting from that, up to who will be the candidate, will be decided only in consultation with the Bloc Congress Committee and will not be decided. So you have a huge responsibility. You have a responsibility to participate in the election campaign and in the election preparation. You cannot say, I will do whatever the leadership wants me to do. I will vote on voting day and my job is over. That's not enough. You have to participate at every stage of the election preparation. Let us assume that election preparation begins today. You will have to prepare and participate in the election preparation from today. You have to involve yourself, which is why we are asking the Bloc Congress committees to enroll and identify active members. Everybody is a member. We have passive members, but we need active members. An active member is somebody who can give 2 hours of her time for the party, 2 days a week for the party, willing to participate in door-to-door campaigning, willing to participate in Padayatra, willing to come and sit in the block committee office. Those are active members. So we want many, many more of you to enroll as active members. As of yesterday, I have the numbers. Kalangut has enrolled only 174 active members. Now that is not sufficient. How many booths do you have? I think you have 38 or 39 booths. If I have 174 active members, I can only find 5 active members per booth. How can you run an election with 5 active members per booth? Which is why I'm impressing upon the bloc president, Mr. Benedict D'Souza, and all other leading congressmen and women of this constituency, please increase the identification and enrollment of active members. Unless we have a minimum of 300 or 350 active members, we cannot run an election. It is not enough to say we will win the election, but you must do all the things that are necessary to win the election. You cannot win the election by sitting at home. You cannot win the election by not acting active members. You cannot win the election without campaign, without propaganda. Therefore, winning the election is the ultimate goal. But we have to do all the small things, the little things, which require us to win the election.
Therefore, my first appeal to Mr. Benedict D'Souza and all his friends is, please quicken, accelerate the number of active members. I want to see within the next 4 or 5 days, at least the number comes to minimum of 300 and perhaps 400. Unless these forms come to the PCC office and unless I see it with my eyes, I cannot count them today. I can only count what came up to yesterday, and that number is 174. I'm glad you're enrolling more, but please enroll many, many more. Now, as far as candidates are concerned, and every other election-related decision, you will decide it. We will ask you for your views. You will express it in particular form. You will tell us who the candidates can be. It must be based on, number 1, loyalty. Number 2, integrity. Number 3, acceptability to the workers. And number 4, winnability among the larger electorate. It's not enough if the candidate wins your support. He has to win the support of non-Congress people also. In fact, people who do not belong to any party, any state of India, including Goa, amount to almost 60%. Out of that 60%, research tells us 30% decide who to vote only on the date of election. Therefore, loyalty is the first criteria. Integrity is the second one. Acceptability to the workers is the third criteria. And the fourth is winnability among the people. I hope I'm making myself clear. Keeping this in mind, you must suggest names. You may suggest 1 name, you may suggest 2 names, you may suggest 3 names, but I don't think it'll be more than 3 names. Once you suggest the names, I'm assuming that all the candidates are acceptable to you. If the candidates whose names have been suggested are acceptable to you, the Congress party will choose 1 candidate, and after that choice is made, there can be no differences of opinion. You have to support him. You have to support him or her, because the candidate was suggested by you. If you suggest 1 candidate, that's all right. But if you suggest more than 1 candidate, the AICC has a right to choose among those candidates. And when we choose among those candidates, then you must stand like a rock, solid like a rock, and support that candidate, whoever that candidate may be. That promise I want from you. You cannot say, I suggested A, but you have selected B. That cannot be an argument, because B has also been suggested by some of you. A has been suggested by some of you. So we have to choose between A and B. If we can't choose, we'll toss a coin. But we have to choose one of the two. Once we choose one of the two, you will have to stand like a rock and support that candidate. I hope you will promise me that you will support the candidate chosen by the AICC after we consult you and take your names. Now, don't have any fear. Anybody who's defected from the Congress will not be admitted to the Congress party again. We have made it clear, I have made it clear, Girish has made it clear, Digambar has made it clear, we have made it clear more than once that anyone who is defected from the Congress will not be admitted to the Congress party. He can find his future elsewhere, but his future does not lie in the Congress party. Now, you've raised a number of issues. I have noted those issues. Issues about farming, about environment, about water supply, about the MLA not listening to the people, not making himself or herself available to the people, about the planning and development, PDA, Planning and Development Authority, about environment mostly, about land. You've made these points. All of this is engaging our attention, and you will find that many of these issues are addressed in our manifesto.
women's safety is of the topmost priority. Women's self-employment is of the topmost priority, which is why in Indira Gandhi's time and later, we encourage this self-help group movement. Women must come together, pool their resources, get bank loans and become independent and stand on their feet. Taxi drivers have expressed their difficulty. Everybody has difficulty. The whole nation going through a very difficult time. Every one of these issues will be addressed in the manifesto. I will, along with my friends, carefully go through the draft manifesto. We will make sure that every issue is addressed in the manifesto, and our government will faithfully implement the manifesto. The AICC will put in place a mechanism to watch whether the government is implementing the manifesto. So I'm very grateful for the suggestions you have made. I'm very grateful that you spoke up openly and identified your problems. Now, the biggest problem that Goa faces is unemployment. Some 40 to 50,000 young Goans are leaving Goa every year because there are no jobs matching their qualifications. So there is not only internal migration, there is out migration also. Talent is migrating out of Goa, and people, very poor people, are migrating into Goa. Now this is a serious issue. We have to retain the talent. Goa's best doctors, Goa's best architects, Goa's best planners, Goa's best economists, Goa's best teachers, they must remain in Goa. They can't leave in Goa or even leave India. The talent of Goa is spread all over India, but that talent must be available to Goa. So we will address that problem also. Number one problem anywhere in India, especially in Goa, is unemployment. We will address the issue of unemployment and find jobs. We need to find jobs that match the qualifications of Goans. In Bihar, you can find one kind of job. In Orissa, you can find another kind of job. In Bengaluru, you must find another kind of job. Similarly, in Goa, you have to find the kind of jobs, the quality of jobs that match Goa's educational qualifications and Goa's aspirations. The number two issue is environment. Goa's prized possession is environment. Why do people come to Goa? They come to Goa because it's green. They come to Goa because you have the blue ocean. They come to Goa because you have the white sands. They come to Goa because of the people of Goa, the culture of Goa, the song and dance of Goa. That culture must be preserved at all costs. It cannot be subsumed in what the BJP says, one India, one culture, one language. That is nonsense. India is a multicultural country. I am proud of the Tamil culture. You are proud of the Goan culture. Your culture must be preserved. The Congress party, my friends, is committed, completely committed, unwavering commitment to preserve the culture of every state. We will not allow anything to be done which will affect the culture of Goa. Your language, your music, your history, your literature, your historical monuments, your beaches, your sand, your green, your forests, your waters, your rivers, all that must be preserved. Above all, your way of life must be preserved. Goa has a particular way of life. Goa's way of life is a unique way of life. You have lived together as brothers and sisters for centuries, under local chieftains, under the Portuguese, under free India. That way of life of Goa must be preserved. The number three issue is, how do you develop Goa? Goa's development must be consistent with our larger goals. I can't put up a steel mill in Goa, a steel plant in Goa. I can't make Goa become a coal hub.
I can't ask people of Goa to breathe coal dust every day. Goa cannot become a transit state to transport coal, which is imported through Goa to some other plant in Karnataka or Maharashtra. Goa's development must be consistent with your aspirations, your needs, your environment. We have a vision of how Goa can be developed, and that vision will be unfolded in our manifesto, and I'm sure you will welcome the vision that we outline how Goa can be developed. There is so much I can speak about Goa. I'm learning so much every day that I want to speak more. But as the days go, I'll learn more. And I'll learn more and I'll share my thoughts with you. But please be assured that we are committed to bring about change from the present situation of stagnation, corruption, incompetence, inefficiency. All this will be changed by our government. You stand by us firmly. Each one of you must persuade 10 voters to vote, and we are winning the election. If each one of you takes upon himself or herself the duty of persuading 10 voters to vote for us. Those who vote for us will vote for us. Those who did not vote for us last time voted for some other party. If you can take upon the responsibility of persuading 10 of them to vote for us, we are winning the election. Therefore, go out with confidence, go with your head held high, go that between 2007 and 2012, we gave the best government in Goa has seen after a long time. Between 2012 and 2022,